Honorable Member Shri Cruz. Speaker, sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand. Demand number 74. Speaker, sir, डिमांडाचेर उलयता आसतना म्हणजे नांव म्हणपा जायना. डब्ल्यू आर डी मिनिस्टर आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायतीं काम करता आनी जायतो हुस्कोय आहा तेका. आयज जे आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे अग्रिकल्चर वाडलां तें जायतो व्हडलो हात डब्ल्यू आर डी मिनिस्टराचोय आहा तितून, कित्याक फाटले 2-2.5 वर्सां 7 फावटी आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी तेणें विजीट मारला. जायतो हुस्को तेणें दाखयलो आहा. जे अग्रिकल्चराक कितलें डिफिकल्टी आहा, वॉटर रिसोर्स कितलें काम करपाक जाता, रोखडें इंजिनियराक धाडून ताणें काम केल्लें आहा. तेजे भाशेन पावसाचे पयलीं आयज जायतीं पॉंड्स, लेक्स डिसील्ड जाल्ल्यो आहाय, जी कितले केन्नाय जावंक ना, कांय अर्द 10-15 वर्सां पयलीं जाल्लीं आसतलीं. तेजे भाशेन स्पिकर सर, जायतीं कामां उरलीं आहाय आनी उरलीं आमी एक सामकें अर्जंट काम आहा तें तें हांवें झिरो आराकूय मेन्शन केलां आनी आयज तें केरला जालां, ती आनीक भिरांत येयल्या. जे बाराडे ती रिटेनींग वॉल बांदपाची, जे बाराडे जीं घरां आहा ती मातशें हाय लेवलाचेर आहाय आनी थिंगा लँडस्लायड जाताय आनी लँडस्लायड आतां पासून कंट्रोलान हाडलें, कितें टेंपररी मेजरमेंट घेवन तें कंट्रोलान हाडलें आहाय, पूण केन्ना कितें जातलें तें सांगपा जायना. ह्यो फायल आमचे सी ऑफिसां पावलोले आहाय, बेगीनूय तेजें एप्रुवल दिवचें आनी तें काम टेंडराक घालचें आनी तें काम बेगीन स्टार्ट जावचें म्हूण मागता, कित्याक कसलो इन्सिडंट जावन मागीर काम करून फायदो ना. तेज्या पयल्यान हें काम कितें जाल्यार जायत बरें आसता तें. स्पिकर सर, तेजे भाशेन आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जायतीं तोडी आहाय. ते तोड्या मदीं आमी एक फायल घातलो आहा, ब्युटिफिकेशन तोड्याबान लेकाचें. ती तीय फायल मुखार पावलो आहा, सी ऑफिसां आहा ती, तेजें एप्रुवल दिवन तेजें आमचें टेंडर जावचें म्हणून मागता. स्पिकर सर, ती शेतां आमची रोयतात, तुगे सपोर्ट मेळ्ळो. तेजे भाशेन आतां सोकटे कडेन उमेद येयल्या शेतां रोवपाची. तेजे भायर आमचे सांज दी आरेल जावं सालजोरा वेली तो लोकांकूय शेतां रोवपाक जाय, पूण ती जी पयलीं कॅनल बांदलो ती ती रिपेरा आहाय. तांकां एक क्रॉप करता ती पावसाक, तांकां आनी एक सेकेंड क्रॉप करता जाल्यार ही कॅनल सोगटी रिपेर जावपाक जाय, भोव करून सालजोरा, सांजे देर आनी वेळ्ळे गांवान. Speaker sir, sluice gate ह्यो सारक्यो ना, जे कोण आमच्या वेल्ली गांवांनी ते कुडबणां, मुशेर त्या त्या वाड्यान त्या सगळे डायरेक्टली कनेक्ट आहा त्यो रिवर सालाक. ह्यो उदक भितर येवन ह्यो सगळे शेतां बुडलेलीं आहाय. तेजे भाशेन स्पिकर सर, एक एक व्हडली गरज आहा आतां, जी आमची विलेज आहा ती आंबेली, बांदा, कोल्यावाडो, आसोलनाथ, आख्खे रिवर साला तेंकोन आहा ते बांद. ह्या बांद सोगटे डॅमेज जाल्ले, सोगटे हाडले आनी ते हालोवन आतां रस्ते पिड्यार जावपाक लागले. सो हांव मागता, आख्खो स्ट्रेच आहा सोको बांद टू आसोलना, हेजी आख्खी सर्वे करपाक जाय आनी स्टेप बाय स्टेप आनी फेजान तें काम घेवपाक जाय. ऑलरेडी इंजिनियरांनी इन्स्पेक्शन केल्लें आहा थिंगा, नाजाल्यार ते सगळे रस्ते आहाय ते देंवोन येतले. स्पिकर सर, तेजे भाशेन आमचे जाकली बांद आहा, थिंगा फाटीं डिसिल्ट केल्लें, थोडें केल्लें, पूण डिसिल्ट काडलो तें थिंगाच आहा. आनीक तें डिसिल्ट काडून थिंगा ती रिटेनींग वॉल बांदपाची उरली आहाय, तोय मातशें प्रोजेक्ट घेवचो म्हणून मागता. स्पिकर सर, तेजे भाशेन आमचें एक ब्युटिफिकेशन एक प्रपोजल घातलो, दिगाबान जी आमची शेतां थिंगा रोयलां ती, थिंगा ते कॅनला सायडीन थोडी स्पेस आहा तुमची जायती, अरावंड 200 मिटर्स. एक इंजिनियरान आमची मिटिंगूय घेतलो आहा, ती फकत एनओसी दिवपाक जाय ट्युरिजमाक, ती तें ब्युटिफाय करपाक लागून तेजी एनओसी मातशें बेगीन दिवची म्हणटा. स्पिकर सर, फाटीं हांवें झिरो वारा एक मेन्शन केल्लें. एक सिरियस प्रॉब्लम हे वर्सान वर्सां जाता आमच्या रिवर सालांत, जेन्ना तुमी खऱ्या बांदार ते विड्स काट करता तेन्ना. ही जायतीं वर्सां जातालीं, पूण फाटलीं 2 वर्सां चड जावन ह्या वर्साक आनी त्या नुस्त्याकारांक नुस्त्याक मारपाकूच मेळना, कामूच न्हंयतूच वचपाक मेळना. ही जी काट करता तुमी, विड्स काट करता, ती मातशें न्हंयत सोडनाकाय, कित्याक एक 2 म्हयने तांकां थिंगा झाडां दवरपाक मेळटा, ती तांकां दवरपाक मेळनाय. सो स्पिकर सर, समजता ही म्हजी कामां थोडीं घातल्यां, ही म्हजी कामां जातलीं म्हणून. Thank you. तुम्ही पळयतात जीएनएच. पंचमृता फोर्टिफाइड राइस, जिसका पीला दाना है संपूर्ण पोषण और स्वस्थ जीवन की पहचान। अब घर घर में पंचमृता।